मोगाच्यानो जेजू तुमचो मोग करता. सुटका आनी आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. हे कार्यक्रम तुमी जायते तेंपान तुमी पळयत येतात. देवा बापाक आमी अर्घां दिया. कितलीं स्वता तुमकां देवान कळीत केल्यांत त्या बसत देवा बापाक आमी अर्घां दिया. कित्याक ह्या उतरांत जीव आसा. हें उतार मनशा कुळाक दिलां. मनशा कुळान समजून काणून ताचे वरबाणें सोले जें म्हणून ती देवा बापाची खुशी जावन आसा. सुरेश्वर बापाची खुशी. त्या बसत आज आमी उतार आमी ज्ञान करूंक वता. उतार आयकूंक वता. ताचे पयलें मागणें करुया. मोगळा बापा, तुका हांव काळजांत अर्घां दितां. तुजी मोगाचीं भुरगीं हें तुजें उतार आयकूंक आयते जाल्यांत तांचो संवसारी तांचो टायम तांणी प्रत्येक करून हो टायम तुका दिला सम्या. तो व्यर्थ जावन असो सम्या हांचेर काकूळ दाखय म्हूण मागता. हें उतार ताका समजशें कर म्हूण मागता. उतार तांकां मन परिवर्तन जावन म्हूण मागता. पवित्र आत्म्या तूं म्हाका सहाय कर म्हूण तुवें प्रार्थना मागता. तुवें उलयजें आमी आयकचें. आमेन. मत्याचो शुभ संदेश 18वे अध्यायांत 1 वळतोन आमी ज्ञान करुया. त्या वेळार शिष्य जेजू सरशी येवन विचार लागले. शिष्य येवन जेजू लागीं सवाल करूंक लागतात. शिष्यांक ताच्या मोतींत येता. ताच्या कितें भोगता तांकां विचारया म्हणून. शिष्य भोगिल्ल्या कोडले येवन विचारता. तातूंत प्रत्येक जाण पेद्र पयले येवन विचारतलो. ताका मनांत कितें भोगलें जेजू कडेन विचारचें. तो सडन येतलो विचार सोडटलो. दुसरे शिष्य इल्लेशें फाटी मुखार करताले. आमी पयत पुस्तक वाचतना आमकां कळटा. पेद्र हर एकांतरी मुखार आहलो. पेद्र मुखार येवन उलयतालो. पेद्र जेजू कडेन क्वेश्चनां करतालो. जेजूक त्या बस हांगा देवाचें उतर म्हणटा. देवाचें उतर शिष्य जेजू सरशी येवन विचार लागले. सर्गींच्या राजांत शकटापार्थ व्हरतो कोण? सर्गींच्या राजांत सगळ्या पात व्हरतो कोण? कोण व्हरतो ती? ती व्हरतें स्थान कोणाक मेळटा? हांगा आमी संवसार पळयता. कोणाक मेळटा व्हरतें स्थान मान तांकां कोणा पयशेवाल्यांक या हुद्दा आसल्याक व्हड हुद्दा आसल्याक या व्हडले मनशांक हांगा आमी सांगायचें म्हणना. तुमकां गुर्त आसा तांकां पयलें स्थान पयली मर्याद जावन आसा. लेकीन स्वर्गराजार हांगा व्हडलो ह्या संवसारांत व्हडलो मनीस आयलो ताका पयलें स्थान पयलें चेर ताका बरो जागो ताका 4 जाण आपोवन व्हरून येता ताका आपोवन व्हरून येवन ती बसोवन ताका उलोवन ताका उधाक दिवन आनी कितें दिवन ताका खुशी करूंक पळयतात. ताका समाधान करूंक पळयतात. हांगा कित्याक तो ह्या संवसाराचो व्हडलो मनीस. तो व्हडली गाडी आसा, व्हडलो बंगलो आसा, व्हडलें पोजिशन आसा ताचे कडेन. हर एक आसा. लोक भियेता ताका. ताच्या फाटल्यान कितलो लोक आसा. कित्याक ताका पयलें स्थान मेळटा थंय. लेकीन स्वर्गराजार टोटली उलटा. टोटली काले डिफरन्स आहा स्वर्गराजानी. हांगा देवाचें उतर म्हणटा. देवाचें उतर म्हणटा व्हरतो कोण? व्हड कोण? स्वर्गराजार व्हड कोण म्हणून जेजूक सवाल करूंक लागतात. तेदना तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन जेजून कालें केलें. आतां हांकां अर्थ जायचे. तोंडांत सांगल्यार पावना. आतां हांकां अर्थ जायचे. सर्गेचें राज कितें म्हण अर्थ जायचे पळय. एक ल्हान भुरग्याक जेजू आपयता. ते जेजू सरशीन लोक आसूंक बरो ती त्या गुंपांतले एक ल्हान भुरग्याक जेजू सरशीन आपयता. जेजून ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मदें उबें केलो आनी म्हळें कालें केलें. जेजून तांच्या मोदेगांत उबें केलो. मोदें उबें करून उलोवंक लागलो. समी कोण व्हरतो म्हणून तांकां दाखोवन जेजें त्या बस तांच्या मोदेगांत उबें केलें त्या भुरग्याक. जेजू कालें आशेता आज तुजे आनी म्हजें कालें आशेता उबें करून ती अशें म्हणटा देवाचें उतर. मोदें उबें केलें म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता. आमी पयत पुस्तक वाचल्यार आमकां कळटा. जेजू थोड्या कडेन म्हणटा सतत हांव तुमकां उलयतां. सतत हांव तुमकां सांगता म्हणटा. हांगा म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता.
हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून मन बदलीचें म्हणटा, आमचें मन बदलायचें म्हणटा. देव काले शेता आज आमचें मन बदलायचें, तेचेले आमचें मन कालें जावन आसा. मन संवसारी आशा, संवसारी ग्रेसकाय, संवसारी पोजिशन, संवसारी टॅलंट, संवसारी जाणवाय, मन ती आसा. संवसाराचें एट्रॅक्शन, संवसाराचें पोजिशन ती आसा. कलतो जावंक नाका, ताका मेळसो स्थान ताका मेळजेत. मनीस कितें करूंक जाता, संवसारार मनीस कितें करूंक शकता. कित्याक ताच्या पोजिशना खातीर, ताचें पोजिशन ताणें दवरच्या खातीर, तें पोजिशन ताणें सांबाळून दवरच्या खातीर राग आयल्यार कितेंय करूंक शकता. तो कितेंय करूंक शकता, कित्याक ताका पोजिशन जायजें. ताका बागसोंक नाका, तकसंक नाका. बिलकुल तकसूंक आमी संवसार पळयत येतात आसा. संवसारान मनशा कुळाक आमी पळयत येता. चड पयशेचे नाका, येणेंत आमच्या परसरार आमी पळयत येता. बागसूंक नाका, तकसूंक नाका, कलतें जावंक नाका. ह्या रितीर आसा संवसार, ह्या रितीर चलत येता. नाका कोले पाता करून जाले तयारत. देवाक मान मेळोन मेळनासर रावन तो तयारत, खंयच्याकी तयार. तो त्या रितीर हे संवसार चलत येता. संवसाराची सिस्टम तशी आसता, तशी चलत येता. स्वर्गाची सिस्टम ती डिफरन्स आसा. डिफरन्स देव म्हणटा मन बदलीचें म्हणटा. हर एका मनशाने मन बदलीचें, मन परिवर्तन जायचें म्हणटा. केदां मन परिवर्तन जाता गे, तेदां तो संपूर्ण परिवर्तन जाता. ताणें कूड परिवर्तन जायचें म्हण सांगूना, मनशान परिवर्तन म्हण सांगना. मन परिवर्तन, मन हांगा भितर मन आसा तें परिवर्तन जायचें म्हण देव आशेता. देव आशेता मन परिवर्तन जावन देवा लागीं गुवाचें, देवा लागीं परताचें म्हण देव आशेता. देव जेजू म्हणटा सर्गीचें राज लागीं जालां, पाताक रडा जिणी बदला. तुमी गोवा म्हणटा, गोवा म्हणटा पाताक रडोवन जिणी बदलेचे. आमी आज हर एका मनशानी पाताक रडोवन जिणी बदलोवची गरज आसा. तोंडान सांगल्यार पावना हांव पाताक रडलां, जिणी बदललां आनी ताका जाय जाल्यार बरें मन बदलो ना. ताणें तोंडांत काली सांगलां पाताक रडलो, जिणी बदललो, हांव क्रिस्तांव. नो, ताणें मन बदलीचें, परिवर्तन जायचें, ताचें नट्य परिवर्तन जायचें, ताची सोलची रीत परिवर्तन जायचें. ताणें खलतो जावंक आसा. ल्हानशा भुरग्या बरी ताणें खलतो जावंक आसा. खलतो जायनासतना जो खलतो जाता ताका देव म्हणटा हांव वर्तो करता म्हणटा. जो खलत्या मनशाक हांव वर्तो करता म्हणटा देव. देवाची उतर तांकां श्रेश्ठ म्हणटा, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्या बरी जाल्ल्या करीत सर्गेच्या राजाचो रिक्षणांत. हो, मन बदलून एक ल्हानशा भुरग्या बरी जायनासतना तुमी सर्गेच्या राजाचो रिक्षणांत म्हणटा. ना, आमी रिकता कशें? म्हाताऱ्या जायना बडे रिकता आमी. म्हाताऱ्या जायना बडे आमकां ती एक भुरग्या बरी जाता आमी. आज तुवें मन बदलीचें, फाल्यां आसा गी ना आमकां गुर्तू ना. देव काले आशेता आज तूं मन बदली. आज तुका देवाचें उतर म्हणल्यार आजच तूं मन बदली, फाल्यांक राका नाका. फाल्यां कालें जाता म्हण कोणाक गुर्तू ना. फाल्यां कोण मानता कोण मरता म्हण कोणाक गुर्तू ना. फाल्यां कितें जाता म्हण आज पाताक रडोवन जिणी बदलाचें म्हण देव आशेता. मनशान पाताक रडोवन जिणी बदलाचें म्हण देव आशेता आसा. ती देवाची आशा जावन आसा. एकल्यानी यमकंडा वचो नजो म्हणून देवाची आशा. मोगाच्या भावानी भणी सर्गराज आसा, यमकोंड आसा. पळयत तुका स्पश्ट सांगता, कितें गाडे बरयलां. सर्गराज आसा, यमकोंड आसा. आतां मनशान कालें करूंक येता, पाताक रडोवन जिणी बदल. वय हांव जल्मांत हांव न्हू, जल्मांत त्या कुटुंबांत हांव जल्मलां. नो, तो वचना.
देवाचेर म्हणा ताणें पाताक रडोवन जिणी बदलोवंक आसा, ताणें परत्यान जल्मोंक आसा म्हणटा. ताणें परत्यान जल्मल्या शिवाय तो सर्गारात वचोंक जायना ताका. ताणें मन परिवर्तन जायचें, ताणें बक्षणाचें काळीज जायचें ताचे कडेन, ताणें भुरगे बरी जायचे, ताचे कडेन आले हर एक स्वभाव ताणें सांडिचे म्हूण देव आशेता. ताचें कॅरेक्टर बदली जायचें म्हूण देव आशेता. ताणें भितरल्यान बदलचें म्हूण देव आशेता. ताणें कलतें जायचें म्हूण देव आशेता. एक फावटी जेजू शिसांचे पांय धुवंक आयलो. सगळे शिस बसल्यात, जेजू तांचे पांय धुयत येता. पांय धुतना पेद्रू लागीं येतना म्हजे पांय तुवें धुवन वचो म्हणटा. म्हाका न्हय, म्हजे तुवें पांय धुवन वचो, हांव योग्य ना. तुजो पांय धुयना जाल्यार तुवें म्हजे पंक्तीन तुका जागो ना म्हणटा समी. जागो ना तुका. तशें जाल्यार म्हजे केंसां जावन म्हजे माथ्या जावन पांय येता ते म्हाका धू म्हणटा. जेजू म्हणटा धुल्ल्यांक परत्यान धुवची गरज ना म्हणटा. तुमकां समजा आतां हांव कालें कोत्ता तें तुमकां समजना म्हणटा. तुमकां एक दीस समजतलें म्हणटा. हांवें कितें केलां तें तुमी पेल्यांक करा म्हणटा. हांवें कितें केलां तें तुमी पेल्यांक करा. पेल्यांक करीजे म्हणटा, सेवा करीजे म्हणटा. कित्याक देव एकच दिश्टीर पळयता सगळ्यांक. तो व्हडलो मनीस जावन, तो धाकटो मनीस जावन, तो दुर्बळ जावन, तो भिकारी जावन, तो कोडकार जावन, तो संवसारांत सांडलो जावन, समी एकच दिश्टीर पळयता हर एकल्याक. ताची एकच दिश्ट जावन आसा. ताचे कडेन भेदभाव ना, कोलो स्वार्थ ना. मनशा कडेन मात्र स्वार्थ, देवा कडेन स्वार्थ ना. देव कालें आशेता तुमी सोम्या परिती ह्या संवसारांत आसाचे म्हूण आशेता. सोम्याचो स्वभाव तुमचे मनशात येजे म्हूण देव आशेत येता. मन परिवर्तन जायचें म्हूण देव आशेता. पश्चाताप जायचें म्हूण आशेता. कशें पश्चाताप जावचें तें जाल्यार संवसारी सांगती सोडिजे पयलें. तशें संवसार सोडून जाता नो. देव ते त्या विशयात उलयना सोमी. त्या विशयात उलयना. संवसारांत तुमी रावचे. सोमी म्हणटा 17 अध्यायांत, बापा हे म्हजे जावन आसात, हे म्हज्या रक्तान धुवन हांकां नितळ केलां. हे संवसारांत आतां आसात. एका टायमार हे काळो कांत आहले, तांकां हांवें काण धुवन परते येत्त संवसारांत दवरला. तांकां हांकां कोट्यात हांव राख म्हणटा. येत्त संवसारांत आहात, काळोख भरल्या संवसारांत आहात. जेजू ते पाश्चाताप जाल्यात, जेजूक सोडून धार म्हण ताणें स्विकार केला. जेजूच्या वाट्यान चलतेत आहात ते. आतां ह्या संवसारांत आसात ते. संवसार सोड म्हूण सांगूं ना. संवसारांत काळोख आसा, हांकां खोट्यात हांव राख. खोटो भोंवत येता, खोटी आलोचना घालन मनशाक प्राऊड हाडून हांव तो सोमा, म्हजें सोमा आसा, हांव मनशाचें मन कालें ताका मान मेळचें म्हूण आशेता. मनशाचें मन तुमी सारकें म्हळ्यार केदलें तूं आशेता ताका मान दुसऱ्यान जावन मान मेळचें म्हूण. दुसऱ्यान जावन ताका मान मेळचें. कालतो जावंक ना. देव खालें आशेता कालतो जा. कलत्याक हांव उंच भरता म्हणटा. कलतो मात्र सर्गार जर तो व्हरतो जाता. आज कुटुंबांत कलतो जावंक ना, घोव बायलो ते कलतो जावंक ना, भुरग्यां मदें कलतो जावंक ना, कोण ना की कलतो जावंक ना. ते कलतेपण जाय जाल्यार सोम्याचें मन जायचें. के जाणां तुका सोम्याचें मन येता भितर, ते जाणां तूं कलतो जाता. पश्चाताप आमी कांयच न्ही ह्या संवसारांत. सोम्यान ह्या संवसारांत आमकां धाडला. एका आवप्याक आमी जल्मल्या. ह्या संवसारांत जियेत आसा. आमचे तेरे एक स्वास मात्र आसा, आत्मा आसा, एक कूड आसा वय. स्वास असो जाल्यार आमी कांय ना. ही संवसार सोडिचे पडत. कितें कोलें आहल्यार केदोडलें पोजिशन आहल्यार ताका रावंक जायना. ताणें हांगाच्यान वचचें. तो संवसार सोडिचेत ताणें. दॅट मिन्स हांवें येताना कांय हाडूं ना, कितेंय हाडूं ना येताना. हें सगळें देवाची कृपा. सोम्यान दिलां म्हाका. कितें दिलां? सोम्यान म्हाका दिलां म्हूण चिंतून कालतें जावन आमी सोम्याच्या मेटान आमी सोलाचे. सोम्याच्या मेटान सोलाचे म्हूण देव आशेत येता. ताचो स्वभाव आमचे भितर आसाचे म्हूण आशेता.
ताचे सारकें त्या संवसारांत जियेचें म्हणून समी आशेत येता. तो मात कलत्याक मात्र देव उंच भरता. अहंकारान सकयल पडायचें पडटलें. कितलो अहंकार आले रे, कितलो हें आलें वर्त तेचें आलें. ताणें ताचो स्वास आसत ताणें सगळें सांडिचें. ताची ग्रेस्त काय सगळी ताणें सोडून वचचें पडटा. हांगा सगळें वचचें पडटा. एका वेळेर कूड सोडच्या पयलें तो पश्चाताप जावन खालतो जावन तो समेच्या वाटेर सोल्ल्यार ताची भुरगीं ताका पळयत तांणी ताका फॉलोवरी तशें चलतात. एक वेळ तो पश्चाताप जावना, समेच्या वाटेन चलोवना, ताका ताणें खालतो करूं ना, समेच्या उतरावण्याचो चलोवना जाल्यार ते फॉलो करतात ताका. कोण उरली फॉलो ती तशेंच चलतात, तशेंच चलतात. खालते म्हणना कसो ग्रेस्त मनीस आसलो, लाजारस आसलो. दोग मनीस देवाचे उतर सांगता. ग्रेस्त मनीस आसलो, लाजारस आसलो. लाजाराचें नांव पयस पुस्तकांत बरयलां. ग्रेस्त मनीस सदांय फाटे करतलो, सदांय गम्मत मारतलो, बरी बरी उस्तरां घालतलो, बरें बरें जेवतलो. लेकीन लाजारस भीक मागतलो, पोटाक नातले, रुवां जाल्लो. तो येवन ताच्या मेजाच्या पांदा सुणी खाताना ती त्या जाग्यार बसून तो खातालो. सुणी येवन ताची रुवां लिवताली. देवाचे उतर म्हणटा लाजारस मेलो, गुत्तो ना ती कूड कोणी वली, खंय गेले काले पयत बसा बरो ना, काल लाजारस म्हण बरें ना. ग्रेस्त मनशा विशयान ती बरें ना. ग्रेस्त मनीस मेलो, ताका ताका बरें फेट केली, बरें उस्तूर ताका घाले, व्हडलें फेट करून गम्मात करून बारी दबावंत गवजेंत ताचे वरून मोर्न केलें म्हूण सांगता ती. ताका पुरलो जाल्यार देवाचे उतर ती म्हणटा ग्रेस्त मनीस यमकांडा गेलो म्हूण सांगता. यमकांडान एक बोबाई खाली, यमकांडान एक बोबाई येता ताचा. ओ म्हाका थान लागल्या. तो वयर पळयता ताचा, हांव खंय पडलां, खंय गेलो, हांव खंय गेलो, खंय आलो, खंय गेलो, खंयचे कडेन गेलो. बोबाई येता, म्हाका थान लागल्या म्हणून वयर पळयतना अब्रामाक आमचो मूल बाबी जावन आसा तो अब्राम. आमी अब्रामान संतोशी पळयता तो अब्राम ती आसा. पळयतना ती लाजारस आसा. लाजारसा पळयता, अयो म्हाका हांगा सोसूंक जायना, म्हाका थान लागल्या. एक बूण उदक घालून सांगता हांगा आठ. हांव बोम मारता, हांव दांत केल्ली तेता, हांगा उजो, हांगा सोसूंक जायना. पळय खंयच्या जाग्याक वता पळय. ताण आपणाक व्हरतो गेलो मनीस. अब्राम म्हणटा पळय ती आयल्या हांगा येवंक जायना, हांगा आयल्या ती वचूंक जायना. अयो म्हाका सोसूंक जायना. म्हजे आनकी भावात हांगा येवचें नाका, म्हज्या भावान येवचें नाका, हांगा ह्या जाग्यार येवचें नाका, कोणें येवचें नाका, खंयच्या मनशान येवचें नाका म्हणटा तो. कोणें त्या जाग्यार वचूं नजो. आज यमकंड आनी सर्ग म्हळ्यार कांय इजी काण घेतात. यमकंड म्हळ्यार कोणाक क्यारत ना, हो ना म्हण कूड सोडटेच गुज जाता. आतांनी कूड सोडले कोडले गुज जाता. खंय वचून पडटा म्हण ताणें कूड सोडले कोडले तो सीदा गेला यमकंडाक, सीदा पाताळ वचून पडला तो. एकडे समयात हें आल्यार सीदा लाजारसा बरी वयर गेला तो. लाजारस बरी वयर गेला तो. म्हणजे भाव आसात म्हणटा. अब्राम म्हणटा भावाक ती पयत पुस्तकाचा प्रवादी आसात, उतार दिताले आसात ते. उतार आयकून पयत पुस्तक वाचून पश्चाताप जावन एक खालतें जावन थंय देवा कडेन घुंवन ते समेच्या वाटेन चलोन म्हणटा. आज बरो अवकाश आसा. हर एका मनशाक एक अवकाश समयान दिला खालतें जावंक अवकाश दिला. देवा सांगा उतार म्हणटा. ल्हान भुरग्या भशेन खालतें जायचें. ल्हान जेजू म्हणटा एका कानसुला मारल्यार दुसऱ्या कानसूल जाय म्हणटा. आज खालतेपणाची मस्त गरज आसा. आमकां आसता म्हणसर आमी कितेंय करूंक तयार आसा. बट आतांत आमी पाता करून जिणी बदलचे. हेंग आसतना पाता करून आमी जिणी बदलचे. नांव एज जाताना बदलता नो. ते जाणां साद ना, कोण आसा कोण ना म्हणना. जेवसरा गुत्त आसा. एकोडे तुका सत गुत जाले म्हण चिंत. हे सत तुका गुत जाले फुडले तुवें आनकी टायम काणयलोय. हांव
म्हाताऱ्याचा म्हाका ऑटोमॅटीक जाता म्हणा जेवणसाराक बराबर गुत्ता जेवणसाराक खंय दवरचें म्हणून करेक्ट गुत्ता ताका कशें वरिचें म्हणून गुत्ता ताका कित्याक ताचें जेवणसाराचें एकच काम ताका साल्वेशन जावं नजो ताका सोडवण जावं नजो सोडवण म्हणी जायना जाल्यार ताणें वचचें थंय त्याच जाग्यार वचचें दुसरे खंय दुसरो जागोच ना त्याच जाग्यार व्हरता सोडवण जाल्यार ताका कितें करूंक जायना तुका गुत्ता देवा चित्र म्हणटा समी म्हणटा हांव खंय तो आयलो खंय वता म्हाका गुत्ता तशें तेदां तुका कळटा हांव खंय तो आयलो आनी खंय वता म्हाका गुत्ता मरणाक तो भियेना आनी जेवणसाराक कितें करूंक जायना उपास दिवंका कश्ट दिवंका आनी कसले समस्यान घालूंका लेकीन समेची उतर म्हणटा कश्ट संकट तुमकां येवंक वाच लेकीन हांवें जैत वलां तुमी जैत वरचें म्हणटा जैत देवाचो पवित्र आत्मा सहाय करता देवाचो पवित्र आत्मा तो सहाय करता मनशाक तो सहाय करता आतां देवाची कृपा आसा देवाचो पवित्र आत्मा आसा आमकां पश्चाताप जावन सम्याच्या वाटेर चलोवंक आमकां एक बरो अवकाश आसा आमकां हर एकल्यांक दादल्याक जावन बायलेक जावन भुरग्यांक जावन हर एकल्यांक जावन स्त्रिये जावन पुरुशा जावन हर एकल्यांक तो खंयचे कुळ आसा जावन तो खंयची जात जावन हर एकल्या देवान अवकाश दिला देव कोली जात करूंक येवना हांगा तुमी पयता वचा सम्यान जात करूंक वचना सम्यान एकच जात केली दादलो आनी स्त्री म्हूण मात्र दुसऱ्या जात ही मनशान केली क्रिस्तांव सम्यान करूना सम्यान एक क्रिस्तांव म्हणून नांव दवरलें लोकांनी नांव दवरलें क्रिस्तांव म्हणून अंत्योकांत हांची सालांनी पडून हे क्रिस्ताचे फाटला दवरून तांकां कळ्ळें हे क्रिस्तांव म्हणून दवरलें सम्यान दवरूना सम्यान पंगड करूना सगळ्या संवसाराक एकलोच देव तो सगळ्यांचो देव तो सरस्वर देव तो आदी आलो आतां आसा आनी मुकळो आसचो देव जावन आसा सगळ्यांक तत्व देव जावन आसा आमचो देव तुमचो देव ना सगळ्यांक एकच देव जावन आसा सरस्वर जावन आसा सगळ्यांक सोडवून एकल्या तरेचो सोडवून समी जेजू मुखार सोडवून आतां कुडींत आमी आसतना आमकां बरो अवकाश आसा कित्याक आमी पाताक रोडून आमकां जिणी बदलूंक देवार अवकाश करून दिला परत्यांक देवाचे चड म्हणटा हरकींचे राजा तुमी रिक्षेनात जो कोण आपणाक कालतो करता ह्या भुरग्या बरी जाता आपल्या कालतो करून ह्या भुरग्या बरी जायचे म्हण आशेता ह्या भुरग्या बरी जायचे आपणा कालते करचे ह्या भुरग्या बरी जायचे म्हण देव आशेता भुरग्या बरी जायनासतना सर्गराज्या भितर वचून जावचें ना ग्रेस मनीस आयलो थंय निकोदेम आयलो म्हणलो सर्गेच्या राजा कशें हांवें कितें करीचे म्हणलो समी म्हणटा पळय तुवें परत्यान जल्माक आसा परत्यान जल्माल्या शिवाय स्वर्गराज्या तुका पळोवंक जावचें ना वचचें सोड वचची सोपणान सोड तुका पळोवंक जावचें ना त्या राज कळ्ळें म्हणून ती कली गजब कोणाक गुज जावचें ना इमेज करूंक जावचें ना तुवें पताक रोडून जिणी बदलाचें तो परत्यान जल्माचें परत्यान जल्माल्यार मात्र तुका थंय वचूंक जाता ते उदकांत आनी तुवें आत्म्यान जल्माचें पवित्र आत्म्यान जल्माचें तुवें त्याला मात्र त्या जाग्याक वचूंक जाता नाजाल्यार वचोंक जायना आज आमकां हात उगडलो मागणें करचें म्हळ्यार जायना हात बडोवन मागणें करचें म्हळ्यार जायना कितें कालतो जावंक ना हात उगडून आलोलुया म्हणटा ना काल आलोलुया म्हणटात तो आलोलुया घर म्हणटात आलोलुया म्हणलो शब्द तुमी वाचा पळय पुस्तकांत आलोलुया म्हळ्यार शब्द कालें आलोलुया म्हळ्यार स्वर्गदूताची बास्ती पळय तुमच्या उक्त्यापणांत थंय बरयलां थंय दीस आनी रात हालेलुया हालेलुया म्हणलो शब्द ती हालेलुया म्हणलो शब्द म्हळ्यार पवित्र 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 म्हणलो शब्द तसो अर्थ तसो हालेलुया म्हणलो अर्थ पवित्र तूं पवित्र तूं पवित्र तूं पवित्र तूं पवित्र तसो अर्थ तो हालेलुया म्हळ्यार लोक दिसता अरे जेजू काले म्हणटा आज तूं म्हजो फाटलाव दवर म्हणून म्हजें उतर म्हाका फाटलाव करता म्हणून तूं लजेशी जाल्यार एक दीस देवा बापा सरस्पर देवा बापा करा तूं लज्जे घालतलो तुका म्हणटा तुका लज्जे घालतलो म्हणटा आज आमी कालते जावंक आसा आज आमी आमचे हात दिल्ले आमकां देवा कडेन बडोवन आमी ल्हान भुरग्या भशेन जावन आमी हात उखलून देवा मागणें करून हालेलुया म्हूण मागणें करून सम्याच्या फाटल्यार वचचें म्हूण देव आशेत येता
घालतो जायजे म्हणून देवा शेता मुखार हांगा देवाचे उतर म्हणटा आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्यांक म्हजे नांवी घेता तो म्हाकाच घेता, तो म्हाका घेता म्हणटा, तो म्हाका घेता. देव काले आशेता आज तुवें हांवें सेवा करचें म्हण आशेता. सेवा आज कितलीं आश्रमांत ती सेवा चलतात आसा, तांची चाकरी करतात आसात. सादारण मनशां चाकरी जायना करूंक, कित्याक ताणें भुरग्यां बरी जाय करतल्यांनी ती वास येता, कांटोळो रियेक आसा, लेकीन उलयतना तांच्या बरीत आमी जायचे म्हणून देव आशेतात आसा. सेवा करतलो त्या तांचे बरी एक भुरग्यां बरी जायचे ताणें, तो तांकां सेवा करता बळे ताणें ताची मायंड भुरग्यां बरी जायचे. कित्याक तीं भुरग्यां बरी आसात, तीं म्हातारीं आसात, म्हातारे आसात, ते भुरग्यां बरी उलयतात. त्याच्या आणी भुरग्यां बरी जावन तांची सेवा करचें म्हूण आशेता. देव काले आशेता आज आमी समेस्तांनी घालतो जायचें म्हूण आशेता आनी समयाक स्विकार करून काडचें म्हूण आशेता. पथाक रोडून जिणी बदलून आमी समेच्या वाटेन चलचें. बापाच्या पुताच्या पवित्रत्वाच्या नांवान आमी पवित्रस्थान काडून आमी समयाच्या येण्याक आमी तयार रावचें. समयाच्या येण्याक आमी तयार रावचें म्हणून तो आशेतात आसा. समयाची खुशी जावन आसा. आज आमी समयाची खुशी पाळूंक आसा. जावंक पळय एक ल्हानशें उतर मोडूंक ना, ल्हानशें उतर मोडूंक ना. आमचे हरी एकल्याचें जिविताच्या बुकांत नांव बरयचें, जिविताच्या पुस्तकांत नांव बरोवंक आसा. एकोळो जिविताच्या पुस्तकांत नांव नासल्यार तो निर्भाग्य जावन आसा. आज मोगाच्या भावांनी भयणे जिविताचें बूक आसा थंय, त्या बुकांत नांव बरयचें. तुवें पाताक रोडून जिणी बदलून आत्म्यांत आनी उदकांत जल्मोंक आसा. बापाच्या पुताच्या पवित्र नांवान तुवें पवित्रस्थान काडूंक आसा. त्या जाणा तुज्या जिविताच्या पुस्तकांत ती नांव बरयतात. हें सत जावन आसा. हें पवित्र पुस्तक म्हणटा हें सत जावन आसा. आज आमी सत आमी स्विकार करून समयाच्या वाट्यान चलया. ह्या उतराद्वारे देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन. मागणें करुया. मोगाळ बापा, तुका हांव अर्घ दितां. तुजें उतर आयकल्यान तुजें भुरगीं समया, तुजें जिवें उतर आयकल्यान समया हांचें मौन परिवर्तन तूं कर म्हूण मागता. देवाच्या पवित्र आत्म्या हांचें मौन तूं परिवर्तन तुवें मनाक आपुडल्या खातीर अर्घ दिता. कठिणाल्या काळीज हांव एक पत्रा बरी जाल्ल्या काळीज काडना, हांव एक मासा कुटक्या बरी काळीज दवरता म्हूण तुवें सांगलां. समया एजेकेल ग्रंथांत तूं उलयताय. समया हें काळीज बदलून हांचें मौन बदलूंक तूं सहाय कर म्हणटा. कालतें जावंक सहाय कर, भुरग्यां बरी जावंक जाका तूं सहाय कर म्हणटा. एक बरो अवकाश दिलाय. समया आतां कोणीत आसतना पाताक रोडून जिणी बदलूंक सहाय कर म्हूण तुवें प्रार्थना मागता. हांकां हांव आशिर्वाद करता. समया हांकां खंय पिड्याचो संग बरो या खंयच्या समस्या आसा एक घडये तांकां सुटका दी म्हूण मागता. तांकां आपूण खंय दूख आसा देव तुमकां त्या जाग्यार आपुट्टीत आसा. त्या जाग्यार आपुट्टीत आसा. खंय दूख आसा, तुमकां खंयच्या जाग्यार दूख आसा, येत्त घडये तुमी उडास काडा. समी म्हाका आपडटा म्हणून समी तुमकां आपडटा. समी हांव तुका अर्घ दिता. समी हांकां आशिर्वाद कर. हांच्या कुटुंबाक आशिर्वाद, हांच्या भुरग्या बाळांक आशिर्वाद, हाच्या मॅरेज जिविताक हांव आशिर्वाद करता. समी हांचे ही आशिर्वाद जाल्ल्या खातीर अर्घ दिता. हांचें काम आतां गेल्लें काम तूं सक्सेस कर म्हणून मागता. हांचें कुली काम, हांचें तोटाचें काम, हांचें समी हांचें बिजनेस जावन ऑफीस काम आशिर्वाद जावन आशिर्वाद कर म्हणून मागता. आमच्या मागण्या आयकल्या दिता. आन्सर दिल्या बापाय मागणें मागता. तुजे पुता आमच्या समया जिवीच्या नवी आमेन. ह्या कार्यक्रमाक म्हणल्यार देव बरें करून तुमकां.